हॅलो गाईस, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कशी आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. पावस पळया, एक दीस येता एक दीस येना आणि अशें वेदर असल्या कारणान आमी बरी ना जाता, थंडी जाता आमकां. सो हांवें त्या दिसा कसाय घेतलो न्ही, सो कसाय घेवन म्हाजी थंडी व्हांवपाक लागली. सो शिको बी येवपाक लागली म्हाका. जोर बी ना आतां, जोर बी येवना. सो बरें जालें, थंडीच व्हांवता फक्त. आनी खोकली येता मातशी रातची, मदीं मदीं येता. बट न्ही बाबू कडचे हांवें कसाय बी दिल्लो, बट नेक्स्ट डे ताका सामको जोर आयलो. सकाळी फुडें उठ्ठना बरो आसलो तो आनी मागीर हांव ताका बरयतालें न्ही, बरयता बरयता म्हाका तेजें आंग सामकें गरमशें लागपाक लागलें. सो म्हटलें गरम कशें हेजें आंग इतकें, तकली बी सामकी गरम. सो हांवें ताका मागीर चॅक केलो, पळय जाल्यार हाका फिवर येयला. मागीर बरयतालें न्ही ताका, खायनासलो तो, तशें हांव ताका कशें कशें कन्विन्स करून करून बरयतालें. बट तेणी मागीर उलटी केली. मागीर म्हाका सामकें भंय दिसपाक लागलो. आतां म्हटल्यार करीश गेल्या कामां, म्हटल्यार एका डॉक्टरागेर व्हरपाक जाय न्ही. सो ताका फोन केलो हांवें, ताका म्हटल्यार यो रे म्हटल्यार हाफ डे, ताका जोर येयला म्हटलें. तो हांव म्हणपाक लागलो तो. सो बट न्ही म्हाका तो हाफ डे येता म्हटल्यार दनपार जातली आनी मागीर क्लिनीक बी बंद आसता न्ही. सो हांवें चिंतलें हेका रावता म्हटल्यार ताका तेजो जोर मागीर चड बी जायत जालें. आनी न्ही तेजी मेडिसीन बी नासली जोराची. ताका आमी केन्ना जोराची म्हटल्यार व्हरत नासलें, फक्त वॅक्सीन बी आसता पळय तेन्नाच ताका जोर येतालो. हरशीं ताका जोर बी असो चड ना, ताका रोखडें कसाय बी घालतालें न्ही. सो ताका लागून पयलूची आसली ती जोराची, ताका लागून हांवें ती घालना, कित्याक खूब पयलूची बी घालपाक मातसो भंय न्ही म्हणून. सो मागीर हांवें दिदीक फोन केलो. दिदी आसा न्ही घरा, सो ताका गाडी बी कळटा न्ही चलोवपाक. सो दिदीक फोन केलो. दिदीन मागीर थंयच सगळीं कामां बी सगळीं सोडलीं आनी आयलें. आनी पावस न्ही बारीक बारीक पडटालो, तसो ताका गुटलेलो. हांव रेडी जालें आनी हेजी सामकी रड. मागीर ताका तसोच स्कुटरीन तसोच येलो. हांगा न्ही स्ट्रे डॉग्स बी खूब जाल्या, रातचे बी बोकीत आसता. सो ताका लागून म्हटलें हांगाच कंटिन्यू करया भितरूच, भायर म्हटल्यार म्हाका डिस्टर्ब जातलो म्हटलें आनी आवाज येतलो आनी म्हटल्यार तुमच्या वांगडा सारकें शॅर करपाक बी पावचें ना म्हटल्यार हांव कितें जालें तें. सो त्या दिसांनी मागीर दिदीक हांवें फोन केलो. दिदी मागीर आयलें. मागीर ताका आमी तशेंच स्कुटरीनूच येलो. पावस पडटालो बारीक बारीक. मागीर ताका बरो सामको गुटलेलो आनी व्हेलो आनी मागीर डॉक्टरागेर पावलीं आमी आनी डॉक्टर आनी आमी वांगडाच पावलीं. सो 11 सुमार अशीं कितें पावलीं आनी खूब गर्दी आसली, खूब पेशंट आसले ऑलरेडी, म्हळ्यार हें आसलें, अपॉयंटमेंट खूब आसलें. आनी ताका सामको जोर येतालो न्ही आनी तो सामको हें करतालो, रावत नासलो, रडटालो. मागीर डॉक्टरान बी चॅकअप केलो. मागीर डॉक्टर म्हणपाक लागलो इतको जोर घेवन रावनाका म्हणपाक लागलो. ताका खूब जोर येयल्लो. मागीर ताका थंयच मेडिसीन दिली आनी हांवें ताका घरा बी दिवना आसलें न्ही मेडिसीन. आनी आतां मागीर आनी म्हाका खबर ना अशी बाकीची बी वखद, म्हळ्यार गांवठी बी वखदां अशी करप म्हळ्यार, आनी दुसरे उपाय बी आसता म्हणून. सो म्हटल्यार तुमच्या वांगडा बी शॅर करया, कारण कोण न्यू मॉम्स बी आसता न्ही, ती मागीर आबूज जाता न्ही, कितें करूं आनी कितें ना जाता जेन्ना जोर येता तेन्ना. सो हांव तुमकां सांगपाक सोदता की जेन्ना जोर येता न्ही तेन्ना ताका सगळे कपडे बी काडपाचे आनी ताका सामके वले कपड्यान अशें पुसपाक जाय. सो थंड वले कपड्यान. सो ताका मातसो जोर मागीर माथ्यार बी मारना. आनी इफ सपोज कोडू वखद म्हाजे कडेन अशें आसलें पळय किरायते बी अशें आसत न्ही जाल्यार बरें धोडोवपाक जाय आनी अशें भोवऱ्याक सकयल अशें लावपाक जाय आनी अशें सायडीक आनी अशें सकयल अशें कुसांनी फाटीक न्ही अशें सायडीक लावपाचें. सो ताका न्ही जोर बी असो वयर बी मारना खंय. सो हें म्हाका खबर नासलें, कारण ताका जोर केन्ना असो येवच नासलो न्ही, ल्हान आसतना आयिल्लो आनी वॅक्सीन दिता तेन्ना आमी अशें कांय करिना न्ही. सो अशें जालें आनी हांव सामकें आबूज जाल्लें, कितें करूं आनी कितें ना, आनी करीश बी नासलो न्ही. सो ताका लागून सो आनी जोर न्ही इतको फास्ट वाडटा, रोकडोच इतको 12 जाता म्हटल्यार सामको ताजो हाय पीक जाल्लो. सो बरें जालें म्हटलें देवा कृपेन. सो रोखडें ताका वखद बी दिलें. मागीर वखद दितकीर ताका मागीर बरें दिसलें. आनी आतां सुद्दां न्ही जेन्ना वखद दिता पळय तेन्ना तो खेळटा बी आनी जेन्ना असर कमी जाता न्ही मेडिसिनचो तेन्ना तो परत मागीर जाम जाता आनी म्हाका कसोच सोडिना, म्हाकाच धर म्हणटा, कोणा कडेन वचना आनी न्ही कांयच करपाक दिना, हातूच लावपाक दिना कोणाकूच. ताका अशें मेडिसीन बी दिता न्ही ताका अशें दिसता की आपल्याक कितें करता काय म्हणून. इवन क्लिनिकाक सुद्दां तेणी डॉक्टराक सुद्दां हात लावपाक दिवना, कारण केन्ना ताका डॉक्टरा कडेन म्हणटा ते आमी व्हरच ना न्ही चड अशें. फक्त हांव ताका अशें गांवठी वखदांनूच करतालें कसाय बी दिवन. बट हे फावटी ताचें सामकें एकदम चड जालें आनी आजून सुद्दां आयज अब थर्ड डे तरी पूण ताजो आजून कमी जावना. फक्त मेडिसीन दिता पळय तितको ताजो कमी जाता, मागीर परत येता जोर. मागीर ताका मेडिसीन दिल्लें पळय तेन्ना एक ताका हें दिल्लें, सिरप दिल्लें. इफ सपोज परत परत जोर येता, जोर वचना जाल्यार ताका टॅबलेट दिसा दिली. सो आमी 2 दीस ताका टॅबलेट दिवना. बट आतां रातचो परत ताका खूब आयलो. आमी ताका घडी सुद्दां घालतालीं, घडी सुद्दां घालपाक दिना, कसोच हातूच लावनाका म्हणटा. सो तो न्हिदलेलो पळय तेन्ना स्लो ताका मागीर ल्हवू अशें घालतालें आमी घडी. आनी आयज सकाळीं मागीर ताका टॅबलेट दिली, कारण न्ही जोर परत परत येता न्ही ताका लागून. सो आयज आतां टॅबलेट घातलेल्या मातसो आजून तरी जोर येवना, आजून जावना. सो वरां जावपाक जाय न्ही, आजून तरी जोर येवना. आतां पळोवया कशें कितें तें.
आनी म्हाका न्ही खंयच सूख लागना. आतां जेवण बी केलां, हुमण हांवें कशें कितें केलां म्हाकाच खबर ना. कदीश आयज आसा न्ही घरा, आयज सॅटर्डे, सो तेणी बांगडे हाडलेले आनी वेल्ल्यो हाडल्या. सो बांगुल्ल्याचें हुमण केलां हांवें, बांगुल्ले हाडल्या आनी फ्राय बी करपाक जाय, म्हाका न्हांवपाक जाय. सो म्हटलें तुमच्या वांगडा बी शॅर करपाक जाय, कारण हे अशें वेदराक लागून न्ही खूब अशी बरी ना जाता, हांव बी बरें ना जालें. आनी मेन म्हटल्यार फाल्यां पोलियो, खबर ना आतां कशें कितें तें. कोण म्हणटा पोलियो दिता म्हणून इफ बरें सुद्दां ना जालें. सो ताका व्हरपाक जाय, विचारून घालपाक जाय. पळोवया आतां कशें कितें जाता तें. सो आतां हांव न्हांवता बी आनी नुस्तें बी भाजपाक जाय. मेळटा हांव तुमकां मागीर. न्हालें बी हांव आनी आतां जेवणाची तयारी. नुस्तें बी फ्राय केलां, दाखयता तुमकां. वा कुठे हे पळय, बांगडे फ्राय केल्या आनी वेल्ल्यो आनी उकडे शीत केला, कारण बाबूक लागून न्ही निवळ जाय न्ही म्हणून उकडेच केले. बट बिना निवळ बी काय. आनी बांगड्याचें हुमण केलां, बांगुल्ल्यो बांगडेच म्हणपाक येता म्हाका. सो हे पळया. आं कितें जाय? आं तें काडिना. सो अजून तरी फिवर ताका येवना. सो बरें दिसता मातशें फिवर येवना म्हणून. जाल्यार सुकूच लागना खंयच. आतां मातसो खेळटा, मातसो एक्टीव जाला. नाणू बी ना ताका 2 दीस. सो फाल्यां बी पळोवपाचो न्ही रे. बुजाला न्ही, बुजाला मरे. बुजाला म्हणून सांगता. यो वयर यो. हाय म्हण. बुजाला सांग. बुजाला न्ही. खंय बुजाला? तो बुजाला न्ही. आतां मातसो बरें दिसता ताका. बट न्ही कांयच खावपाक सोदिना. आतां पळयता नुस्तें बी कितें खातालें. हय न्ही, बुजाला न्ही. नाणू बी ना, फाल्यां बी पळोवपाचो. पुसून काडटा हांव ताका. ते बी न्हिदता तेन्ना मातसो कांय हातूच लावनाका म्हणटा आपल्या. कितें हाडलें न्ही अशें घेवन कितें गेलें न्ही, कपडो सुद्दां जाल्यार थंय रोड न्ही रे. आतां आनी परत येयना जाल्यार पुरो म्हणटा हांव फिवर. बरें दिसल्यार पुरो. आमकां तरी कळटा न्ही, तिंकां कळना न्ही कितें जाता आनी कितें ना तें. सो टेंशन येता, खंयच सूख लागना. हुमण सुद्दां हांवें कशें कितें केलां म्हाकाच खबर ना न्ही रे. आनी करिशान पळय कितें कितें हाडलां फ्रुट्स ताका लागून. बट खंय खाता. एप्पल मातसो खाता, बाकीचे ना. मुसुंबी बी संत्र बी ते खायना. मुसुंबी हाडूं ना, संत्रां हाडल्या. ही पळया, एप्पल हाडल्या, संत्रां हाडल्या आनी कणगां हाड सांगलेलीं ताका हांवें. खाता जाल्यार पळोवपाक. आनी हितून जांबळां आनी ही भाजी कुड्डुकेची. सो ही बी करपाक जाय. सो करिशान न्ही ताका लागून सगळें हाडलां. व्हिडिओ ओपन केली की बी कसो हाय करता तो. फक्त खावपाक जाय. निवळ सुद्दां ताका काडून दवरला हांवें, बट ना. फक्त एप्पल मातसो खालो थोडोसो म्हणून बरें दिसलें न्ही रे. माम खावं जाय. बरो जावं नाका बू बरो जावं जाय. बू बरो जावं जाय न्ही रे बाबा. आतां ताका बरयता, पळयता कितें खाता बी जाल्यार. नुस्तें इल्लें खातलो थोडेशें खाल्यार. ताका लागून बांगुल्ले हाडल्या, बांगुल्ले आनी वेल्ल्यो. खाता मरे माम खातलो मरे. ताका बरयता, आमी जेवता बी आनी मागीर मेळटा तुमकां. 3:45 सुमार कितें जालें आतां आनी आमी आतां भायर आयल्या. कारण पयर न्ही काकीन म्हाका हें दिल्लें, गंजण रोवपाक दिलें. बट हांव रोवपाकूच पावलें ना, कारण बाबू फाटल्यानूच उरली. आनी बरी गजाल म्हटल्यार न्ही, बाबूक आजून पर्यंत ताप येवना, फिवर येवना. मातशें बरें दिसलें. म्हाका दिसलें बरें जालें, गुळी बी टॅबलेट दिवन बरें जालें अशें दिसलें म्हाका. सो ताका न्हिदोवपाक बी जाय. पयलीं म्हटलें हें काम करूं म्हटलें. सकाळीं लेट उठलो तो, सो आतां काय ताका न्हीद येवपाना म्हटलें. आनी करीश बी आसा न्ही घरा, आनी गंजण हाडून दिलें म्हाका. सो म्हटलें आतां रोवया म्हटलें, पावस बी ना न्ही म्हणून. करीश रोयता खंय, ताकाच रोवनी म्हटलें. रोयता मरे. खंय रोयता? हांगाच रोय पळय. चल ताका गेट घाल, ताका भायर येवपा दिवं नाका. थंड आसा न्ही. हे पळय दोगूय. आं यो मरे रोवया, मागीर ताका न्हिदोवं जाय. आनी रावता मरे हांगाशान. मम्मा यो तर. आ हाय. आतां हाय म्हूण सांगपा गरज ना ताका. चल रोवया फास्ट. पळय पिकास हो तो दाणो आमी पयर हाडलेलो तो न्ही रे. तेन्ना हाडलेलो तो पयर न्ही. केन्ना घातलो रे हो? सकाळी. पळय आं, थंय रावन पळय आं.
डॅडी किती करतो पया आमरे सारकी दवरली मर ती अशी सगळ्या कशी पावली ही बघ मुळा गंजनाची गंजन रे ही बघ हांगा असं पळय हांगा आनी हांगा थंय दवरली मरे काडून ही बघ ही दोन्ही 3 आसा 3 सायडीला नाका म्हाका मागीर फुलां झाडां रोवपा जाय लाय चेन परत परत येता किती करता बाबा डॅडी किती करता हा तो व्लॉग याद जालो जेन्ना आमी सेकंड लास्ट व्लॉग न्ही तो केल्लो तो गार्डनिंग सेकंड लास्ट सेकंड हां सेकंड सॉरी सेकंड लास्ट खंय म्हाजी ब्रेन चलन सारकी सगळे वांगडाच रोयता का सेपरेट सेपरेट सेकंड व्लॉग केल्लो आमी गार्डनिंग फर्स्ट व्लॉग जावन असोच रे हे बी उमटले काय कितें रे वाऱ्यान दिसता तुळशी तुळस पळय वयर चडलो पळय कसो दे सकयल दे सकयल वयर चडप ना बुजाला मरे दे दे सकयल रा मम्मा येता राव दे असो यो अबा असो यो मम्मा व्हरपा येता यो तोच नाका वयर चडना रे बाबा मस्ती करप ना बाबा आतां वयर चडटा कितें म्हणटालो पांय कसली दितलो कोण भितर खंय कोण येयलो जालें रोहन माती घाल मात सारकी जाल्यार पुरो काकीन रोकडे हाडून दिले रोय म्हणपा लागले पावस पडटालो न्ही मागीर आतां वत हे पळय भाजी ती कोणी हालतू रोय म्हणून भाजीवालीन चाले खंय भाजी रोय म्हणून हाडलं तुवें पयर ती मागीर दोनी कुड्डुकोची भाजी रोयता खंय पळोवया जाता जाल्यार कोण कुतू रे कुतू खंय गेलो कुतू येयलो आ कुतू येता हांगासर कुतू चालूच न्ही रे चपलां बी व्हरता आमगेली सँडल बी सगळी जालें रे रोहन तो ते आसूं तो म्हाका झाड रोव जाय मरे फुलांची फुडें रोव जाय फाटल्यान भाजी फाटल्यान लागीं लागीं रोवपानी हांगा एक रोयल्या पळय भाजी थंय रोयता खंय मागीर भाजीवाले व्लॉग दाखय रोयलो म्हणून सांग रे बाबा तू खातलो मरे भाजी अनंताचें झाड पळया तो फूल खानो मोडलो आनी सकयल मुळून न्ही तेजें हें जाला पोकोळ कशें जाला सो तें मोडटलें दिसता आनी हांवें तुमकां म्हटलेलें की एकूच झाड म्हणून बट न्ही सायडीन आनी एक झाड आसा तें म्हाका यादूच ना तुमकां दाखोवपाक दाखयता तुमकां हांव हांगा एक आसा सायडीन हें पळया सो आतां हीच फुलां काडपाची जालें आमची रोवन बीन आनी लायट न्ही आमची येता वयता सो गेल्ली आत्तां बाबूक आतां न्हिदोवपाक जाय आजून ताका न्हीद येयना कशी कारण लेट उठलेलो तो आयज सो आसूं म्हटलें खेळोनी मातसो खेळटा तो बरो न्ही पळया डेट्स खाता कितें खाता रे कृष्णा कितें खाता दोळे बी न्ही सामके जाम जाल्ले तेजे सामको आनी बेश्टो रडटालो रडोन चड जाम जालो तो न्ही रे करी 2 दीस कशे काडले आमी खरेंच आनी ना कशें आमकां तर वॉज न्ही
आमकां तरी जाल्यार आमकां सांगपा येता न्ही आनी आमी अशें कितें खाता बीन तेका तो कॉपरेटूच ना. डॉक्टर सांगता तेका लिक्वीड दी हें दी तें दी बट तेणी खावपाक जाय न्ही कसोच खायनासलो. कशें कशें करून आनी रात रातभर आमी दोगांनी घडी बी घातल्या तेका घडी बी घालपाक दिना. टेम्परेचर बी चॅक करपाक दिना कांयच करपाक दिना. आनी आमचो मातसो फर्स्ट एक्सपिरियन्स कसो तो कारण पयलू तितकें तिंका कळना न्ही भुरग्यांक सो सारको टेम्परेचर बी सारको मॉनिटर करपाक मेळटालो. हेजो आमकां टेम्परेचर बी कांय मॉनिटर बी कांयच करपाक मेळनासलें न्ही रे. न्हीद डिस्टर्ब जाताली मागीर मदींच तो जागो आसतना करपाक दिनाशिल्लो. चॅक करपाक रडटालो अशें. आमकां तरी कितें जाल्यार पुरो अशें जाता तेका तिंका जावं जायना अशें जाता. तिंचे सगळे आमचेर येवं अशें दिसता म्हाका आनी खरेंच सामको आनी रडलो खूब खूब म्हटल्यार खूब डॉक्टरा कडेन सुद्दां रडलो तेका हात सुद्दां लावं दिनासलो अशें. आनी वॅक्सीन बी म्हटल्यार आमी सामकी प्रिपेर आसता न्ही आतां तेका जोर येतलो हे सामकें आमी प्रिपेरूच नासली आनी हांवें सामकें तेका कसाय बी दिल्लो म्हाका दिसलें आतां ताका जोर बी कांय येवपाना म्हणून. आनी तो आनी हांव तेका घेवन धांवलो म्हटल्यार कशें घेवन धांवलो तें हांव जाणा. आनी आमची वाट तुमकां खबर आसा तशेंच तेका हांडीर मारलो आनी गेलें. आनी बाकीचें सामान बी कांय घेवना फक्त बारीकशी पर्स घेतलेली हांवें कारण तेका घेवन म्हटल्यार जावचें ना म्हटलें. आनी हय तें आयलें म्हणून बरें जालें. आनी हांवें उपाय करूं नासलें आनी आमचे कडेन मॅडिसिन्स बी अवेलेबल नासली सो तुमी प्लीज मॅडिसिन्स बी अवेलेबल करून दवरा. आनी पयलूचे बी अशें दवरूं नाका कारण भंय रिस्क न्ही मातशें तेका लागून. आतां मातशें आमकां बरें दिसलें तेका बरें दिसता म्हणून तें पळोवन जाल्यार आमचो सामको मुडूच ऑफ आसलो न्ही रे. कितें खाताली कितें जेवताली कांयच नाका आमकां सुद्दां नाका जातालें कितें खावपाक सुद्दां अशें जाल्लें. आतां मातसो बरें दिसता तेका सो आमकां बी बरें दिसलें. आनी आमचो आयज प्लॅन आसलो मुवीक वचपाचो कॉकटेल 2 आमचो हांगाच जालो कॉकटेल 2 हो आमचो आसा तो. सो आतां व्लॉग हांव एंड करता कारण खूब व्हडलो व्लॉग जातलो. सो तुमी काळजी घेया तुमची भुरग्याची काळजी घेया आनी प्लीज प्रिपेर रावा अशें चिंतूं नाका की येवपाना सो म्हणून येवं जायना बट आमी प्रिपेर रावल्ले बरें प्रिवेंशन घेतलेलें बरें आनी प्रिकॉशनूय बी घेतलेलें बरें. सो तुमी काळजी घेया. आतां वेदर सारकें ना न्ही तेका लागून म्हाजो आवाज अजून सारको जावना. करिशाकू हांवें कसाय दिला मागीर म्हटल्यार आमची बी थंडी बी तेका वसत म्हणून. आतां पळय कसो आसता तो हाय बरें दिसलें तो एक्टीव म्हटल्यार आमी एक्टीव म्हणटा पळय तशें. आतां आमची लायफ तेजेर डिपेंड कशी. सो व्लॉग हांव हांगाच एंड करता. आनी फाल्यां पोलियो आसा फाल्यां पोलियो विचारपाक जाय पयलू तांकां सांगपाक जाय जोर बी येयल्लो म्हणून. सो पळोवया तांकां विचारून कशें कितें तें. सो व्लॉग व्हडलो जातलो सो मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. आनी आयचो व्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार लायक शेअर सबस्क्रायब करा. सो मेळया आमी नेक्स्ट व्लॉगान. टील देन बाय बाय टेक केअर काळजी घेया. बाय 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 म्हण काळजी घेया सांग टेक केअर सांग आपल्या भुजाल्लो न्ही बाय.